दिलीप सर येवकार रिसंटली आमच्या गोंयान आरपोरा सायटीक एका क्लबान अशा पद्दतीन मरणाचो तांडव जालो की अख्खो गोंया सुद्दां विचार करपाक पडले. एज अ एक्स मिनिस्टर तुमी ह्या प्रकरणा बद्दल कितें सांगपाक सोदता? पळय कशें आसा जाणा की 2012 सालान हांव फक्त म्हायती खातीर तुका सांगता आनी तूं लोकांक कळपाक 2012 पर्यंत 7 ते 12 पर्यंत त्या भागाचो हांव आमदार आसलो आनी त्या वेळाचेर म्हाजेर खूब प्रेशर आसलो की ती सगळी ओपन थंय एरिया आहा पळय ती जे एक्चुली तो हें आहा पळय तो क्लब आहा पळय दॅट इज अ सॉल्ट पाउंड हें सॉल्ट आमचें मिठागर म्हणटा पळय तें तेज्या सायडीक एक हें आसलें आमचें तळें आसलें तेज्या म्हऱ्यान एक ग्रावंड आसलो. आयज थंयसर कांयच ना. आयज थंय बांदपारा बांदला. कोणी केला, कितें केला, कित्या खातीर केला, कितें घेवन केला हें तुमकां खबर आसा आनी आख्ख्या गोंयकारांक खबर आसा. म्हाका दिसता तें केलें पूण आयज ही परिस्थिती जावं उपकार नासली. आयज कोणी 25 म्हटले मागीर आतां 28 म्हयने येयला की ते बाबडे होरपळून मेले. ते जर नॉर्म्स कायदे कानुना प्रमाणे ते जर ते बांदलेले आमी जगार सगळ्याक पयला रे असले डान्स बार बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी जाता. जे कोण आमट शौकीन आहा पळय ते डान्स बारान वयता आनी कित्याक वयता पूण ते रितीन दवरप कायदे कानुना प्रमाणे दवरप हें म्हाका दिसता ह्या सरकाराचें किंवा जे कोण सरकार चलयता तेंचें हें म्हाका खात्रीन तुका सांगिनशें दिसता. तें जर बरोबर केल्लें बांदलेलें जाल्यार आयज ते बाबडे 28 जाण मरचे नासले. गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान कडक निर्णय घेवन 3 जाणांक सस्पेंड केले. शाबास हेचेर तुमचें कितें मत आसा? शाबास. 3 जाण सस्पेंड न्हू हितूर बाकी खूब जाण सस्पेंड जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता की गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आतां ताठर भुमिका घेवन ज्या वेळा हांव टुरिझम मिनिस्टर आसलो पळय त्या भागाक 400+ आसलीं हॉटेलां आनी त्या भागार इलिगल कितकी जाली आतां तेज्या नंतर आतां कितकीशी इलिगल येयल्या. मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता जी कितें इलिगल येयल्या ती मोडपाक जाय तेजो भुंयसपाट करपाक जाय. हांवूय शाबासकी दिता दोतोर प्रमोद सावंताक कित्याक की तेणी योग्य भुमिका घेतली. ताणें आपलो हो आसा पळय योगीजी आसा पळय तो तेजो ल्हानसो अवतार जावपाचो गरज आहा. गोंयान खुबशे आसा ते आमचे थंयसरले सरपंच थंयसरले पंच थंयसरले NGO सांगीत आहा की कितकी पळय इलिगल आहा पळय ती तें म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान तेजी नोंद घेवपाक जाय आनी एक न्हू 4 बुलडोजर बोडोवन तेच तेंचो सगळो जमीनदोस्त करपाची गरज आहा विच इज अ इलिगल. लिगल आहा आसूं दी कोणाक डिमोलिशन नोटीस येयल्या तेंचेय मोडप. सर दुसरें एक थंय प्रकरण घडलें तो एक कन्सर्न सरपंच आहा थंय आनी अंजुना पुलिसांनी ताका इन्क्वायरी केल्लो मागीर ती व्हडलो प्रोटेस्ट जालो आनी जो सरपंच रोशन नांवाचो आसलो तेणी म्हटलें की BJPक वोट माननाका आनी लोक सारके रडटा BJP खातीर. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? कशें आसा की ताका खंय तरी दुखलां तो हांवें तेजो व्हिडियो पळयला तेणी सांगलेलें की आपणेन तें कशें इलिगल आहा पळय हें दाखोवन दिल्लें आनी तेणी स्टेटमेंट मागीर तें केलें की पुलीस प्रोटेक्शन दिवन तो क्लब चलतालो आनी कोणी कशे हप्ते घेताले व्हरताले तेंचे मनीस येताले ह्या खातीर तो क्लब चलतालो अशें म्हणून सांगलें. म्हाका दिसता अशें जेन्ना कोण तरी स्टेटमेंट करता तेजी नोंद घेवपाची गरज आहा. आमी कोणाय हांव तुका चोर म्हणूंक शकना हांव आनीक कोणाक चोर म्हणूंक शकना. म्हाका जर तुवें कोणाचें चोरलां अशें दिसत जाल्यार हांव चोर म्हणटलो. त्या खातीर तेणी जे स्टेटमेंट केल्या जेवा अन्य NGOन जे स्टेटमेंट केल्या तेजे नोंद घेवपाची गरज आहा तेजेर इन्क्वायरी करपाची गरज आहा. तेंचे जर कोणाचें तें इलिगल आहा तेजेर बुलडोजर बोडोवपाची गरज आहा. सर आनीक जो रोशन रेडकर नांव जे सरपंचाचें आसलें तेणी अशें म्हटलें की तो BJPक राजिनामा दिता म्हटलें. हेजेर तुमचें कितें मत आसा? ह्या दिसांनी खूब जाणांनी राजिनामा दिल्या कोणाक तिकेट मेळोंक ना म्हणून दिल्या
कोणाक वायट दिसलें म्हणून दिल्या, तेणी राजिनामो दिला, बरें आसा, म्हाका त्या स्वताच्या तेज्या मताशी हांव सहमत ना, तेजें स्वताचें मत. पूण तेणी खुबश्यो गोश्टी दाखोवन दिल्यो की कशें कशें इलिगलिटी आनी कोण कोण भितर आहा पळय ते. हे राजिनामा दितना तेणी आनीक म्हटलें की जो कन्सल्ट आमदार आसा तो खंय एक प्रेशर डेव्हलप करता खंय तेंचेर, अशें म्हटलें. प्रेशर करता जाल्यार तुमी तेणी तुमच्या पर्यंत पावपाची गरज आहा आनी तुमच्या पर्यंत जर पावोन तेणी जर सांगीत सविस्तर जाल्यार कशें आसा, तुमी जेन्ना जेन्ना हे प्रेस वाले इलेक्ट्रॉनीक मिडिया, प्रेस प्रिंट मिडिया जेन्ना जेन्ना कितें येता पळय तेन्ना तेजी वयर आमच्या हेजेर दिल्ली नोंद घेतली वयता आनी नोंद घेवन वचोन तेजो सविस्तर हें आहा पळय तेन्ना सोक्षो मोक्षो जाता. त्या खातीर तेंच्यांनी म्हाका दिसता अश्यो बाकी बश्टी बारीक बारीक कितें करिनासतना तुमच्या पर्यंत पावपाची गरज आहा. सर आनीक म्हजो प्रश्न आसा, जे आतां प्रकरण अंजुना बाग आरफडे बागान घडलें आनी कन्सल्ट आमदार आयच्या तारखेन कॅम्पेन करता, तसो टुरिजम मिनिस्टर जे कर्तव्य आसा सगळे वाटेन लक्ष दिवपाचो तो सुद्दां कॅम्पेन करता BJPचे, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? अरे कॅम्पेन हें करपाकूच जाय. कशें आसा की हांवूय BJP पक्षाचो, आमी हांगा बसून लोकांक फोनाफोनी करीता आनी सांगिता कॅम्पेन करप हें गोश्ट वेगळी. अरे ज्या दिसा 28 जाण होरपळून मेले, आमचो एक कॅन्डिडेट सांगपाक लज दिसता, ताणें आपलो बर्थडे केलो, घोव बायलां दोगांय नाचून बाकीच्या कार्यकर्त्यांक आखून शेम ऑन देम, शेम ऑन देम, शेम ऑन देम. होच मनीस आयज BJP म्हणटा आनी मरे हें नासता. आनी ज्या दिसा 2017 सालान हांव त्या भागान भोंवतालो त्या वेळार तेणी म्हाजे कडलो सांगलो शेलो काड, BJPचो शेलो काड, छातयेर जे कमळ आयला पळय ते कमळ काड आनी भितर दवर. कित्याक जर हे एरियेन तूं ते कमळान शेलो घालून जर भोंवशीत जाल्यार तुका लोक वोट मारचे ना. आनी सांगले ते दीस सोडून गेले, दीस गेले. आमी BJPचे कार्यकर्ते, हांव जर कितें रॉंग उलयतां अशें जर ताका दिसता जाल्यार हांव इतकेच ताका चॅलेंज करता. बाकीच्या कडेन खंय न्हू, तो सांगता पळय ते देवा कडेन या आनी त्या देवाच्या पाशाणाचेर पिंडीचेर जो कोण देवा थंय हात ठेवन सांगता हांव की म्हाका हेणी अशें सांगलेलें. आनी एक दोग जाण हांव तेणी सांगला पळय तेन्ना आसले पळय तेंकांय हाडटा आनी तेंच्या म्हऱ्यान सांगुनी. आनी आयज ते BJP म्हणून आसता. BJPच्या कुस्तार सरपंच जाले, BJPच्या कुस्तार तेंचे हें करून आयज पार्ट्यो करता. अरे बाबडे 28 जाण लोक मेले आनी तुमी पार्टी कसल्यो करता? कसल्यो पार्टी कोणी ना, खंयच्याय पक्षाचो आसा. मुख्य हेणी पंतप्रधानान सुद्दां कंडोल्स केले, श्रद्धांजली दिली त्या लोकांक. आनी हे आमचे कितें काय म्हटल्यार पार्टी करता. थँक्यू सर.